Shripad Naik urged voters to breach the void left by late Ravi Naik by electing Ritesh Ravi Naik in the bypoll. Addressing a public meeting, he said the election is not merely about winning a seat but about continuing the development work in Ponda. Naik added that while Ritesh may speak less, he is Adnya Dharak, capable of carrying forward the legacy. ही पोटनिवडणूक जी आहे फक्त एक जागा जिंकपा खातीर नाही. जागा आम्ही जिंकतले तुमच्या सगळ्यांच्या आशीर्वादान. परंतु आज जे सरकाराच्या विकासाच्या आमच्या सगळ्याच्या विकासाविरुद्ध सरकार जे जे काही प्रयत्न करता विकासा खातीर त्या आडोवपी जे कोण आसात प्रत्येक विकास आड घालून पांय घालून आडोवपाचें काम जे चल्लां गोंयांत त्या विकासाक आणि त्याच्या विरुद्ध आम्ही सिद्ध जावपाक स्थिर जावपाक जी अस्थिरता निर्माण गोंयांत करतात ती अस्थिरता पयस करपाक ह्या सिटाची आमकां गरज आसा. हो सीट आमचो हक्काचो. फोंड्यां जो विकास जाल्लो आसा म्हणजे पयलींचे सगळ्या वक्त्यांनी सांगला चड वेळ हांव ह्या संदर्भात घेयना. 7 मुख्यमंत्री फोंड्यांक दिले 7 आमदार फोंड्यांक दिले. तातूंत रवी नायक हे मुख्यमंत्री तातूंतल्यान आशिल्ले. पण 7 आमदारांची कारकिर्दी पळयात आणि रवी बाबाची कारकिर्दी पळयात. जे जे कितें प्रमुख विकास हांगा जाल्लो ताचो उल्लेख जाला. हांव परत दिगंबर बाबान ताचो उल्लेख केल्लो आसा. हो विकासाक सगळो महत्वाचो वांटो जो आसा तो बाब रवी नायकाचो आसा. आणि म्हणून ताजे कार्याक आज मायकल बाबान सांगला इतलेंच नाही सुरवाते पासून 1967 पासून अविरत ह्या हितून रावन जे कितें कार्य तांचें आसा ते कार्य हे सामान्य मनशाक तळागाळाच्या मनशाक हात दिवन वयर काडप. मागीर तो मुणकार आसूनी मागीर शेतकार आसूनी आनी कोण आसूनी ताचें जें कितें कार्य तें कार्य म्हाका दिसता गोंयकार केन्नाच विसरपाचें ना. आनी म्हणून आज आमकां सगळ्यांक हो जो खोटी आश्वासनां आनी हें सगळें दिवपाचें कार्य जें कितें चल्लां एक सिटाक लागून आनी हें कार्य आमकां फुडें व्हरपा लागून म्हाका दिसता आमी सगळ्यांनी एकच आमचे कडेन पर्याय हो आसा. हांकां सगळ्यांक उत्तर म्हणजे 9 तारखेर येणारी निवडणूक रवी नायकाचो सुपुत्र बाब रितेश नायक हाका भरघोस मतांनी निवडून हाडप हें आमचें सगळ्यांचें कर्तव्य अशें आमी मानतात. आज म्हाका दिसता रितेश नायकाचेर आरोप करपाक कांय ना. ताणें जें कितें कार्य केल्लें आसा तो इल्लोसो कमी उलयता हें सगळें आमी मान्य करूं नये. सगळें तेतून येना. पण इतलो आज्ञाधारक भुरगो आसा इतलो शांत प्रवृत्तीचो भुरगो आसा इतलो नम्र भुरगो आसा म्हाका दिसता असो कॅन्डिडेट सोदल्यार आमकां मेळची ना. ताजें कार्य आहा जो ऑस्ट्रेलियाक शिकून तांणी इंजिनियरिंगची पदवी घेतली. ताचे नंतर जे इन्स्टिट्यूट फोंडा एज्युकेशन सोसायटीचे इन्स्टिट्यूशन जे फर्मागुडेर आसा ताचो उत्कृश्ट प्रमाणे जे कितें चलोवपाचें काम ह्या हातून रवी नायक बाब थोडेशे मातशे मदीं हें आशिल्लें ताणें ताजो ताबो घेवन उत्कृश्टपणे तो चलयता. म्हणजे अनुभव कमी खंयच ना. म्युन्सिपालिटीक नगरसेवक म्हणून काम केलें नगराध्यक्ष म्हणून काम केलें आनी कितलोसो अनुभव जायो.